सोदता की पयली पासून ते युरिका पर्यंत हे चालू हे आसा ही वाद हो वाद आसतना आयज कितें काल कितें आले जात्रेतले आमचे भावीक सगळे येवन येवन ते हे करूं लागले ते फोटो हांगा दवरूं लागले ती कित्याक आमचे भुरगे कितें जाणा तांकां जाप विश्वास गेले ती हे कित्या खातीर अशें तुमचेंच देवूळ कित्याक उक्ते आनी हे केळबायच्या देवळान भावीक सगळे सदींच उत्सव करता आनी ते केन्ना करीत ना कमिटी करीत ना तेन्ना उत्सव तेन्ना हांव म्हणटा अशें भावीक सगळे उत्सव करता सगळे सण साजरे करता जात्रेंतलेच कितें हांगा झगडोंक येता हे मामलेदारान कलेक्टरान हेची दखल घेवपाची हे सरकारानच घेवपाची हा प्रमोद सावंतान जरी सारके आमचे हे कार्य सगळे वेवस्थीत करपाची देवीचे देवी काळखान आसा म्हणून विचरोंक गेले हितून गुन्हा जालो तेंचो तेंकां कित्याक दवरले अरेस्ट केले वाद जालो न्हू वाद जालो जाल्यार ते दोगांचे सेम हे करपाचे आसले न्हू आमच्याच नायकांक कित्याक दवरले विचारता तेंकां आनी थंय ते हे करून गेले ते केस केस दिवपाक गेले न्हू थंयसर आमचे रजिस्टर जावंकच ना केस कित्या खातीर जावना आनी तेंची दखल कितें घेवकच ना मामलेदार सुद्दां हांव गेलें तेन्ना सांगलें कितें आनी पोलिसान त्या मामलेदाराच्या हुजीर की आमी दखल घेतली कित्याक घेवंक ना दखल हांव इतकेंच मागता दखल घेवपाची आसली न्हू जाल्यार दोगां पसून घेवंक जाय आसली न्हू ती कित्याक घेवंक ना दखल कितें जाणा आसपासन दिलें तेणी कितें की आपूण बेगीच्या बेगीन तुजें हें देवूळ उगडटलें म्हणून काल सांगलेलें तेणी आमकां आमी गेल्ल्यो काल पावणे उतरांक आमी गेल्ल्यो मामलेदारा कडेन तूं तेच थंय येवंक ना आनी हें कांड जालें म्हणून हांवें विचारलें तेका तेन्ना आतां हें तूं देवीचें उगडटा काय ना आमी विचारलें प्रश्न घातलो तेन्ना आपूण हें सगळें बेगीच्या बेगीन हें करता म्हणून लागलो केन्ना ते अशें आपूण सांगना पूण बेगीच्या बेगीन अशें हें करता हांव इतकेंच मागतां की मामलेदारा कलेक्टरां की हेचे बेगीच्या बेगीन हो निकाल घडोवपाचो आनी देवी भाविकाक दर्शन दिवपाचें देवूळ मोकळें करपाचें आनी फाल्यां आमकां कशें भशेन तूं ओपन दवरता आमदार आनी आमदारान येवन सांगूंक जाय आमकां हांगासर आमचो गांवाचो आमदार आहा फाल्यां सगळ्या मत्तांक येवंक जाय आमदारांना तूं सांगूंक जाय दार ओपन करूंक जाय पयलीं तेन्ना आमी आमदारा कडेन हें करतलीं आमी बायलां जीं आसा न्हू ती सगळीं सामकी हांगासर हें करून आसा की आमचे भुरगे भितर आसा म्हणून आमी जेवण काण घेतना आनी आमचे हांगा दिवजां पेट्टाली पयलीं पासून आमचे हे देवूळ मोडलेले तेंचे आमच्या दोगांनी गोपाळ गांवस मा तिची बायले आनी सत्यावन गांवसाची आई दोगांनी दिवजां पेट्टली म्हणून तेंच्यांनी आमकां तेन्ना सुद्दां ह्या कमिटीन हेंच्यांनी परबांनी हें केलें तुमचें हांगा करूं ना हें करना आनी तेन्ना जाणटे बीन बसताले पूण ते जाणट्याचे शिकोवना अनपड आसले म्हणून परब आपल्या जाय तशें करून घेताले कामां आनी आमचे केन्नाच आमकां हेका तेंकां हें दिवंक ना तेंच्यांनी परबांनी म्हणून हांव देवीक इतलेंच देवाक मागता शिव मागीर आनी बेगीच्या बेगीन तुमी दाग उतोवन करा आनी तेंकां हें करा सामकें अशें म्हणटा कित्याक आतां कोकणचो लोक सगळो लोक भावीक येता ते काल जोडून जोडून गेला तेंकां परत तुमी सांगचें आशिल्लें कितें म्हणून देवूळ ओपन जावचें ना की लोक ही पळय पयली मुळगांवची हांगासर पयली घटना म्हणजे पयली मुळगांवची बॅट पळय येयल्ली हांगा तेन्ना हांगा आमी बायलांनी सगळ्यांनी येवपाचें अशें रावपाचें केल्लें कित्याक हांगा आमी येवपाक भायर सरलेली सगळीं बारा म्हणटगीर हांगा लायट ना कितें लायटीक हे पयलीं हे तेंच्यांनी केले काळोख पडलो देवीचो अंधार घातलो हांगा पयली गोश्ट म्हणजे हे देवीक सगळ्या काळखान दवरली आनी जेन्ना पळय आमी हांगासर येवन घटना सकाळीं येयली पळय तेन्ना सगळे हांगासर हे जाल्लेले आसले आनी मागीर आमी कितें केले हांगा देवा लोकांच्यो घोट्यो लोक येवन येवन कितें कितें हांगा घोट्यो भरून भरून आमकां कितें कितें उलोवंक लागले आमी सगळीं बायलां हे मंडपांत बसलेली आसली आनी सगळे आमचे भुरगे मंडपांत बसलेले आसले आनी लोक भावीक लोक पळय येयलो तेन्ना आमकां विचरोंक लागलो हें कितें कशें कितें हें तुमचो तुमी झगडटा पूण आमकां आमचो प्रेशर येता आमकां लोकांक आमी म्हणूंक लागले तिकेटीक एक एक हजार रुपया दोन दोन हजार रुपया रेल्वेक कितें तिकेटी काडटा आनी आमी देवळीच्या दर्शनाक हांगा येता अशें तेंच्यांनी आमकां हें केलें हांगासर म्हणून आमी कितें सांगलें कितें एक कितें तरी आमी एक विचार करून आमी एक उलोवया अशें म्हणून आमच्या भुरग्यांक आमी एक चला आनी कितें तरी पळोवन या म्हणून सांगलें सकयल तेंच्यांनी सांगलें आमी येता म्हटलेलें तेंकां म्हणून तेंच्यांनी सांगलें कितें आमकां झगडी करपाची थंय ना वचोन कितेंच करपाचें ना आमी फक्त देवळान वयतले आनी विचारतले कितें मामायच्या देवळान कितें तुमी हांगा चालू दवरल्यात आनी थंय कित्याक बंद आसा अशें आमी विचारतले म्हणून तेंच्यांनी सांगलें तेन्ना आमी कितें विचार येते दवरतले म्हणून ते गेले बावडे तेंच्यांनी गेले थंय विचारले तेंच्यांनी
आनी किदें तरी विचारपाक कोणी तरी उठलो तेंकां किदें तरी भटाक तेंच्यांनी विचारलें कोणाक तेंकां विचारूंक ना किदें हें चालू केलां काय म्हणून मागीर तेंच्यांनी कोणी तरी तेंच्या भितर उठलो आनी तेंकां किदें तरी गाण किदें सवली किदें म्हटलें तेन्ना तेंकां पासय जालें ना तेन्ना तेंच्यांनी वचोन थंयसून ते येताले परतून परत येताले म्हाज्या चेड्याचेर तेंच्यांनी चरटाक हात घातलो सकयल उडयलो चलती गाडयेसून सकयल उडयलो फाटोफाट हाडलेले तो चेड्याक मारी सगळें ते कशें पळयतले बाकीचे फाटी नाटले पळय ते कशें पळयतले ते चेड्याक मारतले तेंच्यांनी काय पळोवंक शकना न्हू म्हाज्या चेड्याक मारतले ते पळोवंक शकना कारण ते फाटोफाट सगळे गाडयेन आसले फाटोफाट सगळे आसले पूण कोणीच तेका हें करूं नासले तेन्ना आनी ज्या पळय कोणाचे हे आसा पळय तेजे घर वाटेचे देगेक आसले घरान कोणाच्याच ते वचोंक सरोंक कोणाकूच तेंच्यांनी मारूंक ना वाटे आं तेंच्यांनी ते चेड्याक म्हाज्या हें केलो म्हणून तेंच्यांनी तेंच्यांनी हें केलें तेंच्या आनी कोणाक तेंच्यांनी उपचार अशें करूं ना मागीर तुमी सांगा ते मारतले काय तेका ना मारचो अशें तुमचे हें कोणी तरी हें करपाचें भुरग्याक एक मारलो मारता तो आपल्या जाल्यार कोण तरी चौग जाण वयतले न्हू थंय हें करपाक आमची मागणी इतलीच आसा की देवीचो हें दान करपाचें भाविकाक दर्शन दिवपाचें सगळे कार्यक्रम जाता न्हू तशेंच आतां हे देवीचे जात्रेचे सुद्दां कार्यक्रम जाय इतकेच येवपा कडेन मागता पण हे दार बंद करपाक कारण कोण भटाक जेन्ना गेले विचारले भटाक आम्ही सकाळी सगळे बसलेले असले भटाक आम्ही विचारले कित्याक येऊंक ना तू दार उघडपाक तेन्ना भटान सांगले चावी ते घेऊन गेले म्हणून आम्ही भटाक विचारले त्याचे नाव सांग नाव सांग म्हणून विचारले तेका भटाक तेणी नाव आमकां सांगलें ना कॉमेटीन कॉमेटीन हेलें म्हणून सांगलें तेका म्हणल्यार तेणी कितें आमकां सांगूंक ना तेन्ना आमचें देव जात्रेक आनी हेका जात्रे कडेच बंद आसता लोक आसता 2 वर्सां जालीं हय काय ना सगळे भावीक येता हांगा विचारतात आमकां तुमचें देवूळ कित्याक कर महामायेचें देवूळ चालू आसा सातेरीचें देवूळ चालू आसा आनी केळबाचें देवूळ कित्याक बंद म्हणून आमचे भुरगे पळोवपाक गेले पळोवंक वयताना तेंच्यांनी विचारले भुरग्यांनी आनी हे दार कित्याक बंद उक्ते आनी ती दार कित्याक बंद म्हटल्यार तेचे कॉलरींग करतलो तेका मार हाडटले तेन्ना तेंची हेय जाले मातशे वाजावाजी जाली ते परत येयले येतना वाटेर तेंकां चलती गाडी अजून ओडून काडले आनी मारूंक गेले कोणी गुणो मारतना तेणी हात धरला एका भुरग्यान असो म्हणून तेचे गुणो बसोंक ना तेंच्यांनी बाकीचे भुरगे आसले तेंच्यांनी मारहाण केलीच तेंकां करूंक ना म्हणिना केली ना म्हणीत ना देवाच्या फुड्यान बसोन केली पुणून आमचे हे गेले दोग जाण भुरगे थंयसर कंप्लेन बरोवपाक तेंकांय भितून उडयले हेंकांय भितून उडयले आनी ते तेंच्यांनी कोण वचोंक ना तेंच्यांनी मोबायलार तेंकां फोन करून सांगले कितें सांगलें आमची केस घेया तेंची रजिस्टर ही जाली केस आनी आमची रजिस्टर जायना आमचो जेन्ना हो गेलो सियम तेन्ना राती 9:30 आमची रजिस्टर केली आं म्हणजे आमची रजिस्टर करून आमी सगळीं बायलां गेलीं थंय 2 मेरेन रावलीं रातची पूण आमकां कांयच न्याय दिवंक ना तेंच्यांनी आनी हितून आसतना आयज आमचे ते भुरगे येयले आमच्या लोकांनी कितें जेवण खाण अन्न घरांनी कितेंच बाबड्यांनी रांदूंक ना भुरगे आसा थंयसर थंय मेळटा आनी आमी कशी जेयतली खातली असो आमचो हे आसा कारण इतकें सांगून हांव पुरे सांग